फाटल्या 2 वर्सां सावन चालू असलेल्या हॉट मिक्सिंग प्लांटावयल्यान पेटके धारबांदोडे वाठार तापला। ट्रकवाल्यांक प्लांट सुरू जाल्लो जाय कित्याक तर तो तेंचे पोट भरता, जाल्यार गांवांतले पिडेस्त म्हणटात हो प्लांट भलायकी इबाडटा, देखून तो दुसरे कडेन व्हरात। बळजबरीन येरादारी चालू करपाचो यत्न केलो जाल्यार गाडयो आडायतले। ही संघर्षाची चिन्हां बॉल प्रशासनाच्या गोलीत आसा। पळयात पुराय खबर। ट्रकवाल्यांची बाजू मांडटाना बालाजी गावसान सांगले, खणी बंद पडले उपरांत ट्रकवाल्यांक पोट भरपाचे साधनच उरले ना। देखून फाटल्या 2 वर्सां सावन सुमार 144 ट्रकवाले पेटके धारबांदोडच्या हॉट मिक्सिंग प्लांटावयल्या मालाची येरादारी करून पोट भरतात। प्लांटा कडेन रावपी लोकांक लुकसाण भरपाय दितात, पूण तांकां कोण तरी चाळून घालता खंय। आयकात बालाजी। बंद करपाचें ना, एकटोच मनीस त्या लोकल्सांक मातसो हें करतालो, तो कितें म्हणटा की आपल्याक डेली ट्रीप दी। पळय आमच्यो हांगासर प्लांटार 145 गाडयो आसा आनी आमचे सद्या सगळे मायनींग आनी ते बंद जाल्ल्या कारणान आमचे लोक सगळे खूब त्रासान आसा। कळ्ळें, हो प्लांटाचेरूच आमकां मरे चवथीक कितें पयशे मेळटा, चवथीचो पेमेंट हो चवथीक जाता। कळ्ळें, म्हणून आमचे 144 लोक। तो कितें म्हणटा, पोरू ताका दिसाक एक ट्रीप दिली, ताका चड पेमेंट येयलो भरपूर, आमच्यावर कितलोसो पटीन चड येयलो। हांव कितें म्हणटा, तो कितें सांगता आतां, आपल्याक ट्रीप दी नाल्यार बंद कर म्हूण त्या लोकांक फुलयता, 4-5 लोकांक। कळ्ळें, वयल्यान तांकां तेंच्यानी दुल्लाचे सुद्दां म्हणून बरें तांकां पयशे दिले। कळ्ळें, आमी कितें म्हटलें, प्लांट चडांत चड 70-80 दीस चलता, 144 आमचे लोक पोट भरता हेजेर। आमी उलोवया म्हटल्यार आतां तो म्हणटा आपल्याक ट्रीप दिना जाल्यार बंद म्हणटकीर आमचे सगळे भुरगे बेजारतले काय ना। हय, आनी आमी आयज त्या प्लांटाक ते आडयता म्हणटा पळय, तशें बरेपणान आमी तांकां पयशे म्हणजे हें करताले। आडयता म्हणटा पळय, आयज त्या प्लांटाक पंचायतीचें परमिशन आसा, पोल्युशन बोर्डाचें परमिशन आसा, गव्हर्मेंटाची सगळीं परमिशनां आसल्या शिवाय प्लांट चालू जायना। एज पर सगळे कायद्यान प्लांट आसा आनी तो प्लांट बंद करता जाल्यार आमी 144 लोक फाल्यां आमच्या बायला भुरग्यांक घेवन रस्त्यार येतले। आमकां त्रास जाता न्ही रे, आमचें पोट भरना न्ही रे। सो काल कितें तुमची कमिटीची मिटींग काल कमिटीची मिटींग आशिल्ली, ना तितून तो येवना। काल कमिटीची मिटींग आमची कशी आसता, दर वर्सा सिजन चालू जाता पळय तेन्ना आमची मिटींग आसता। कित्याक मिटींग आसता जाल्यार कोणी मरे गाडी विकलेली आसता, ती गाडी रिप्लेस करपाची, नाल्यार मागीर कोणाक नंबर फाटी फुडें करपाचे, ताका फावना म्हणून दुसरो नंबर आपल्याक दी। 145 फिक्स आसा, ते नंबर फाटी फुडें करपाक जाल्यार कोणाची गाडी ना ती विकल्या, दुसरी आपूण हाडटा म्हणून ती परमिशनां घेवपाक एकदांच आमची चालू जावचे पयलीं मिटींग जाता। मिटींग जाता जालो, हो काल मिटींग येवना। मिटींग गेल्यार आमी कितें म्हणटा, तूं डायरेक्ट ताका प्लांटवाल्याक कितें सांगता, आपल्याक जर ट्रीप भरिना जाल्यार आपूण बंद करतलो, म्हणजे तुका ट्रीप भरल्यार तुका दुल्लो लागना, हें म्हाजें मत। आनी आमी 144 लोक मरो, चडांत चड पळय आतां ऑलरेडी हो नोव्हेंबर जालो, चडांत चड 70-80 दीस काम चलता। आमी म्हणटा ना मातसो दुल्लो लागता, वास येता ना म्हणिना आमी, पूण आमकां आमच्या सगळ्यांच्या 144 लोकांची तुजाय न्ही रे, तुका ट्रीप मेळटा ना अशें। हांव कितें तेंच म्हणटा, तुका नाका आशिल्लो जाल्यार सगळोच बंद करशिल्लो पयलींच्यान। तूं डायरेक्ट सांगता आपल्याक ट्रीप दिना जाल्यार तांकां घेवन रस्त्यार येता म्हणून, म्हणजे कशें कितें तर। आणि आता ऐकूया दुसऱ्या गटाची बाजू। पेटके धारबांदोड्या 8 कुटुंबां पॉल्युशनात पिडल्यात। धुल्ल आणि धुवर नाका तोंडात वचून जायते लोक दुयेंत पडल्यात। ते भायर हॉट मिक्सिंगाक लागून माडयो आणि उत्पन्न दिवपी हेर झाडां मरपाक लागल्यात। हो प्लांट हांगाच्यान पयस व्हेलो जाल्यारच तांकां सुशेग मेळटलो। आयकात तेंचे उतफारके। म्हजें नांव धाकू वरक, हांव पेडक्यांतलो हांगासरलोच। गेले 2 वर्सां जालीं हो प्लांट हांगा चलता आनी आमकांय खबर नासलें हॉट मिक्स प्लांट म्हणजे कितें तो, कसो आसता तो। आमी नवे आसले न्हू, तेन्ना आमकां त्या पोल्युशना बद्दल कांय कळना। आतां त्या प्लांटाचे सामकी काळी डस्ट पावडर पडटा, एलडीओचो वास येता, डांबराचो वास येता, हांगा रावपाचें ना। आनी तांकां कितें सांगलें तें कांयच आयकना। पोरू एक रोडार हांगा एक्सिडंट जालो, भितूर घेताना एकट्याचे पांय मोडले, तेंचेर कांयच एक्शन घेतली ना त्या प्लांटवाल्यांच्यांनी विचारलें ना आमच्या लोकांची कोणाची तेणी खबर घेतली। आमकां हो प्लांट नाका, आतां ते रेडी आहा। तुमकां प्लांटवाल्यांच्यांनी ते मॅनेजर आहा पळय तेणी सांगलां, तुमकां जर प्लांट नाका, लोकांक नाका जाल्यार आमी व्हरपाक रेडी आसा म्हणून, आनी तेंच्यांनी व्हरचो दुसरे कडेन खंयी शिफ्ट करचो। सो तुमी रिटर्न कंप्लेन करतले ना आतां करतले, हय आयज दितले। कोणा करतले? मामलेदारान दितले, कलेक्टरान दितले, आमच्या पंचायतीन दितले, हेल्थान दितले, पोल्युशन बोर्डान दितले, सगळ्यांनी दितले। आमी अजून दिवना। आमी तांकां उलोवपाक आपयले, गेले 1 वर्स पयलीं आपयले, ते कोण येवना। फाल्यां जबरदस्ती सुरू केलें जाल्यार आमी परत हाडयतले, करून गाडी हाडयतले, आमी हाडयतले। आमी 1 वर्सा पयलीं तांकां सांगलेलें तुज्या पात्रांवाक आपय, आमी उलयता तेजे कडेन, त्या तुज्या पात्रांव कोण आहा पळय ताका आपय, गांवांत बसय आनी गांवाचे कितें डिफिकल्टी आहा ते उलय, सॉल्व कर, आनी मागीर तुजो जाता तेजेर ते जर एग्री आसा जाल्यार तुजो चालू कर। ते उलोवना, इतलें सगळें सांगून सुद्दां तेणी सगळी तयारी केली चालू करपाची। गेले जाल्यार आमी रस्त्यार न्हिदतले, आमी हांव स्वता एक ट्रक ओनर आनी हांव स्वता गाडी चलयता। हांव कामाचे अगेन्स्ट ना, म्हाकाय काम जाय, कामाची खूब गरज आसा,
पूण अशें न्हू इतले लागीं न्हू 50 मिटराच्या भितर येदो व्हडलो प्लांट हाडून घालपाक. घराची फोटो हे मारून आमी न्ही तो भाड्या घेवन कांचे सुशेगाद तिस्कार एसी न्हिदता. आमी हांगासर आसले आमकां हांगा प्लांट जाता म्हणून आमकां कोणी सांगोना. हांगा प्लांट घालताय म्हणून कोणी सांगोना. तुमचे घरा लागीं आसा? आमच्या घरा लागीं आमचे घर आनी प्लांट सामको टोको लागीं लागीं आसता. आनी हांगा आतां रोड जालो तेन्ना ते गाडयो एक काशेर गाडी येता आनी त्या प्लांटाच्या धुवरान सगळे आमची झाड सगळे मेले. नारळ मेले, माड मेले, माडयो मेले, सगळे मेले. तेन्ना आतां आमचें पोट तेजेर चलतालें. आमी आतां उपाशी मारपाचें जाल्या. कशें जालें म्हळ्यार तो आनी तो धुवर तो सगळो धुवर उदकान पाणयान सगळ्यान पडटा आनी घरान सगळे घरभर धुवर जाता. वास येता आनी ताका धुवर सगळें आमकां सोंसपाक जायना आनी आमी हांगा प्लांट चालू करून दिवचे ना. आतां आमचो प्लांट बंद करपा तेंच्यांनी. केन्ना प्लांट चालू जावपा आसलो? केन्ना चालू जाता प्लांट? 2 वर्सां जाल्यार प्लांट चालू जाल्यार. आतां केन्ना जावपाचो आसलो? आतां केन्ना प्लांट चालू जावपा आसलो? फाल्यां हे ते लोक फाल्यां प्लांट चालू करता म्हणटाय. पूण तुमी चालू आमी चालू करून दिवचे ना तांकां. समस्येचो हो बॉल पंच, सरपंच, मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर, पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड असो धांवपाक लागतलो. शासन प्रशासन कोणाची बाजू घेतलें तें काळच सांगतलो. पूण एका गटा खातीर हो पापी पेट का सवाल जावन रावला जाल्यार दुसऱ्या गटा खातीर ऐलानी जंग जावन रावला. दरेका गजालीक घेवन उतरांचो उज्जो पेटोवपी RGPचो सावड्डेचो मुखेली शोले पेटोवपाच्या मार्गार आसा. सध्या तरी थळावो सरपंच हांव गांवा बरोबर रावन फर्ज की जंग लढतलो अशें म्हणटा. आतां कौन कितने पानी में हें काळच सांगतलो. आयज हे आमचे धारबांदोडा पेटकेचे जे लोक जमल्या तांकां हांगासर जाली 2 वर्सां जाली ते जो हॉट मिक्स प्लांट जाला तेजो भरपूर त्रास जाता. तांकां एअर पोल्युशन जाता, एनवायरमेंट पोल्युशन जाता आनी दिसान दीस तांकां तेंचो एक वरांनी फ्लोर क्लीन करचो पडटा. ताका लागून तेंची आयज सोयरी सुद्दां येना तेंगेर. आज तेंची इतली क्रिटिकल कंडिशन जाल्ले आसा की ते आयज डेली झगडटा. आनी मेन म्हटल्यार आयज पंचायतीन हे लोकांक विचारनासतना हांगा NOC दिली कशी, ह्या प्लांटाक NOC दिली कशी. आनी मेन म्हटल्यार हांगासर जर आतां आमचो महेश नायक आहा तो हाडली न्यू सरपंच जाल्लो आसा. हांव तेजे कडेन मागतां की तेणी आयज लोकां कडेन रावचें आनी लोकांचो कितें प्रॉब्लेम आसा, कितें इश्यूज आहा तो सॉल्व करचो. तसोच आमचो जो आमदार गणेश गांवकार आहा तेजे कडेन हे लोक गेल्लेले तेणी तांकां सांगलेलें की तेय परत वयतले म्हणटा. पण तेणी लोकांचो हें कितें प्रॉब्लेम आहा, कितें इश्यू आहा ते सॉल्व करून घेवचे. म्हणून ते हे दिलं, हे परमिशन दिलं ते आमच्या टर्मान न्हू, ते पयलीं दिल्ले. सो आतां तुमी कितें एक्शन घेतलें? आतां हांव इतके तेंच्या लोकां बरोबर हांव आसतलो. सरपंच म्हणतो आतां कितें इनिशिएटीव घेतलो? ते आमच्या गाडयेकार कोण आहा पळय ते येता म्हणून तेणी ते 15 मिनटां म्हणलें. कंप्लेन बी कितें येयल्या? ना कंप्लेन येवना अजून ना. सो कंप्लेन येयली जाल्यार तुमी कंप्लेन येयली जाल्यार एक्शन घेतात. तूं लोकल पंच? हांव लोकल पंच. तेंचो आतां डिमांड आसा हो प्लांटूच हांगा नाका म्हणून. तूं कोणा बरोबर रावतलो आतां? हांव तेंच्या वांगडा रावता. लोकां बरोबर? हय.